वीडियो में चला आम्हा मनसांनी शेता वाटांनी काजू मळांनी भरिल्लो हो सांगितलो व्हडली व्हडली रानां आनी रानांत रावपी जनावरां तांच्या सोडीत रावपी शांत आनी मोवाट अशी करून शांबळ्यानीच आमी सांगतात रानपणाचो विश्वास कश्ट करून रावप होच आमचो ध्यास हो ध्यास मनात बाळगून आमकां आशिल्ली एकूच आस सांगेचो विकास आनी तेन्ना आमकां मेळ्ळो फळदेसाय सुभाष 20 ऑगस्ट 1962 सातारा गावात जन्माक आयिल्ले ह्या भूमिपुत्राक ल्हानपणासावन चिकाटीत काम करपाची आस आशिल्ली पंच सरपंच झेडपी आमदार मंत्री अशे एक एक पावणे येवपी घडारी ते मुखार सरले आनी पुराय सांगेकाराच्या काळजात आयज मेरेन ते गर्भकुडीत स्थान मेळोवन पावले आयज तांच्या जन्मदिसा निमतान भारतीय जनता पार्टी संघ मंडळ घडोवन हाडटा हो जन्मदीस ह्या सुवाळ्याक मानेस्तांची खास उपस्थिती लागून वेदिकांची वाट पळयता पूण ते आदी हो वाटाक संगीतमय जावचो अशा एका खास स्वागत गीताची आज रचना केली खास स्वागत गीत कारण सांगे वाठारांतले जे पंचायती आसात तातूंतले वांगडी आनी म्युनिसिपालिटीचे एक वांगडी म्हणून खास अशी ही गीताची रचना केली बरोवपी आसात दयानंद मागता ताचे कडेन स्वागत गीताची तयारी करची
परत एकदा जोरात आणि नेटान टाळ्यो जावनी कारण सुंदरशें स्वागत की वातावरण पुराय प्रफुल्लीत करपी सुरमय करपी अशी आमची भुरगीं. मित्रांनो आयज हो सुवाळो फक्त सुभाषबाब फडणवीस हांचो जल्मदीस नासलो, हो समाज सेवेचो सुवाळो. समाजांतल्या गरजेवंतांक गरज ते पावोवपाचे खास बाळगूपी सुभाषबाब फडणवीस हांकां स्तुती ह्या कार्य. मित्रांनो दिवली देवीनच पेटोवन जावन आमची वाट पळयता. हांव मागता आमच्या मानेस्ता लागीं पयलीं दिवली पेटोवन मागीर आमी मागीर विधीचेर बसपाक येता. आमचे कडेन आज आसात बर्थडे बॉय तांचो जल्मदीस मोबायलिस्ट सुभाषबाब फडणवीस आनी आमचे घरकार मोबायलिस्ट काकाबाई फडणवीस. तशेंच आमचे मदीं आसात भारतीय जनता पक्ष सांगे मंडळाचे अध्यक्ष मोबायलिस्ट राजेश बागावकर, एसटी महामंडळाचे अध्यक्ष मोबायलिस्ट काशीबाब मेंढावकर, जयंती सांगे सुरेशबाब केपेकर. तशेंच आमचे मदीं आसात सोशल वेलफेअर डायरेक्टर अजितबाब पंचवडकर, मोबायलिस्ट संदीक्षा आगडकर चेअरपर्सन नगराध्यक्ष आमच्या नगरपालिकेच्यो, मोबायलिस्ट शशिकांत गांवकर उदरगत अध्यक्ष नगरपालिकेचे. तशेंच सरपंच आमच्या वेगवेगळ्या पंचायतीचे मोबायलिस्ट गुणो वरद, मोबायलिस्ट चंद्रकांत गांवकर, मोबायलिस्ट दिव्या नायक, मोबायलिस्ट वैशाली नायक, मोबायलिस्ट टी वेळी मतदार नेमाचे. तशेंच मोबायलिस्ट संगमेश्वर नायक वायस चेअरपर्सन म्युनिसिपालिटी ताणेमाचे. तशेंच मोबायलिस्ट गणपत नायक मंडळ प्रभारी ताणेमाचे. तशेंच कावन्सिलर्स आमच्या म्युनिसिपालिटीचे तांचे कडेन मागता हांगा माचयेर येवचे. मागता सगळ्या मानेस्ता लागीं तुमी दीप प्रज्वलन केले उपरांत सभागृहांत बसका घेवची, माचयेर बसका घेवची. मित्रांनो सांगे मतदारसंघा खातीर आज खोशयेचो दीस. कितल्याशाच विकास कामाचो शुभारंभ आज जाल्लो आसा. ब्लड डोनेशन कॅम्प जाले सकाळी. फाउंडेशन स्टोन ग्राउंडा खातीर फाल्यां जालो. आजीमोण हांगा कृषी घर बांदपा खातीर फाउंडेशन स्टोन जालो, बुनयादी फातर बांदलो. तशेंच वेटनरी हॉस्पिटल आजीमोण हाचे खातीर बुनयादी फातर घातलो. पुलीस स्टेशन सांग्यार नवें जाता ताचो बुनयादी फातर आज घातलो. मेडिकल डिस्पेन्सरी दत्तवाडी हांगा ताचो बुनयादी फातर घातलो. अशे तरेन साबार शुभारंभ आज सुभाषबाब फडणवीस हांच्या जन्मदिसा निमतान सांगेकाराच्या पत्रांत पडले. एक सांगेचो विकास आमकां खऱ्या अर्थान ह्या 5 वर्सांत आमकां दिश्टी पडलो. म्हाका दिसता लागीं तुमी वेदीचेर आपली बसका घेवची. गाडी असतो रावली गेली ना म्हणून माझं कोणाक वेगवेगळे मंत्री आमदार सगळे सपोर्ट आमच्या घरात येत आशिल्ले जे सुभाषबाब फडणवीस हांकां भाजप बीजेपीचे अध्यक्ष सांगे मंडळाचे अध्यक्ष बर्थडे सांगते का बर्थडे सांगतो कार्यकर्ता माननीय श्री सुभाष फडणवीस सांगे मतदारसंघाचे आमदार तथा गोंय राज्यमंत्री सोशल वेलफेअर हांकां तांचो आज वाडदीस. त्या निमित्तान तुमी सगळे हांगा आयज तांकां शुभेच्छा दिवपाक आशिर्वाद दिवपाक हांगा हाजीर जाल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांक म्हाजो सांगे मंडळाच्या अध्यक्षान तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. आयज ह्या मंडळीक आमचे मदीं उपस्थित आसात ह्या आयज दिसाचे शिल्पकार म्हणजे वाडदिवसाचे बर्थडे बॉय माननीय मंत्री सुभाष फडणवीस आदले आमदार अब्दुल मेंगावकर, जिल्हा पंचायत सदस्य सुरेश केपेकर, आमचे सगळे सरपंच या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सतीक्षा गडकर, चंद्रकांत गांवकर, मुंडा भरत, वैशाली नाईक, आमचे दिव्या नाईक, आमचे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर अलका फडणवीस बाकीचे सगळे पंचायत सदस्य, चेअरपर्सन, व्हाईस चेअरपर्सन, आमच्या सगळ्यांक हांव येवराचे येवकार दिता आसतना एक 2 शब्द आयच्या ह्या वेळार हांव उलोवपाक सोदतां. माननीय मंत्री सुभाष फडणवीस ह्या मतदारसंघात 2022 सालाक दुसऱ्यांदा आमदार म्हणून निवडून येयले नंतर जे लोकांनी तांकां त्या वेळाचेर पावती दिली ते
जो विजय प्राप्त करतलो त्या विजयाची पावती आज आमकां पळोवपाक मेळटा. आज दिसाचे औचित्य साधून वेगवेगळ्या उपक्रम आज त्यांनी सादर केलेले आसात. सकाळी 7 दरम्यान त्यांनी आज आपल्या कार्यक्रमाला सुरुवात केली ती आता त्यांनी परत सांजे कंटिन्यू असतली. आज एकच दिसात साधारण 40 कोटीच्या प्रकल्प हे सांग्यार उबे रावतात. हो एक आमच्या सारख्या सांगे मतदारसंघाक एक अभिमानाची गोष्ट आसा. कारण आम्ही 2012 एक पावटी ताका निवडून दिल्लो. तेजे नंतर खंय तरी परत एक पावटी 17 ते 22 दरम्यान खंड पडलो. पण तुमच्या सगळ्या सहकार्यान परत एक पावटी आमकां सांगे मतदारसंघात विकास करपाक लोकांनी तेजेर विश्वास दवरलो आनी प्रचंड बहुमतान निवडून हाडलो. कित्येक आमकां वेळी तरी सामनो करतलो तरी आसतना आमी बहुमतान तेका निवडून दिलो आनी तेचेच आज ही पावती तुमकां सगळ्या गोंयांकार दिसता. आज सुरवाती जाली ती वाड्या पंचायत क्षेत्रांत कोटी वाड्या साधारण 4 कोटीचो एक मैदान हेजो विकास करपा खातीर ते पायापडी जाल्लेली आसा. तेजे नंतर आता एक अशें भव्य दिव्य अशें जो आमचो सांगे मतदारसंघ आसा तो शेती प्रधान शेतकरी प्रधान म्हणून भाग म्हणून वळखलो वयता. तेचे खातीर 2 वेगवेगळे आमचे प्रकल्प जे आसात. एक जावन आसा जो डेअरी शेतकऱ्या खातीर आमचो एनिमल हजबंड्री हॉस्पिटल, त्याच बरोबर दुसरे आसा ते कृषी भवन असे 2 प्रकल्प. आणि त्याच बरोबर 1946 मध्ये स्वातंत्र्याच्या पयलीं आज साधारण 80 वर्सां जावपाक आयलीं अशें पोलीस स्टेशनाचो आज पायापडी जाता. ती साधारण 10 कोटी साधारण 40-45 कोटीचे प्रकल्प आज एक दिसा भितर आपल्या बर्थडेच्या निमित्तान तेणे तेजी पायापडी केली आसा. असो विकास पुरुष आमकां लाभप हे एक भाग्यदान आसा. आतां आमचे प्रेम शेख भयचे आमदार आमच्या आमदारांनी निश्चित केले त्याने सहजपणे उलयले. कोणाच्या ध्यानी मेळी नासली अशी खाती सोशल वेलफेअर मिनिस्टर ही फक्त लोकांची सेवा करपाक आसा. पूण आज तेच्या माध्यमांतल्यान साधारण गोंयभर लोकांक अशा सुविधा मेळटात ज्यो एक पयलीं केन्नाच मेळनासल्यो. अशें कर्तृत्व लागपी अशें आमच्या माननीय आमदार हो आमचो सांगेकारांत एक भाग्यात दीस आसा. भारतीय जनता पक्षाचो आमदार हो 5 फावटी सांगे मतदारसंघांतल्यान निवडून येयलो. पण पयलीं मंत्रीपद फावो जावपी अशें हे आमचे सुभाष पाटील आणि तेच पावती सगळे लोकांपर्यंत दिवपाचो त्यांनी आज कार्यक्रम सुरुवात केलेले आसा. वेगवेगळे एक दीस असो आसता सांगे मतदारसंघात जेन्ना 22 ते आज पर्यंत की वेगवेगळ्या कामाची पायापडी असो किंवा उद्घाटन असो अशे वेगवेगळे उपक्रम जे आसात ते दिवसेंदिवस आसात. आणि परत एक पावटी तेका आज दिसाचे औचित्य साधून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन सांगे मतदारसंघाच्या वतीन तुमी जर तेका विश करपाक येयल्यातच पण तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेका उदंड आरोग्य आयुष्य मेळचें देवान तेका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आणि त्याची राजकीय वाटचाल ती फुडें अशी जावची. आणि आज आमी सगळ्यांनी एक संकल्प करूया फक्त येणाऱ्या 1.5 वर्सां उरला त्या राजकारणां उरला पूण आमचो विकास जर पर्यंत पळयता जाल्यार येणाऱ्या 27 आमचो विजय हो निश्चित आसा. हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता आमी आयज संकल्प करूया की येणाऱ्या प्रत्येक वर्साच्या वर्साक आमी प्रत्येक भोवमातीन आमी सुभाष पाटील निवडून हाडटले. पूण हांव तुमचे कडेन मागता सगळ्यांनी हात वयर करून ह्या उतराक दुजोवन दिवचो. बोलो भारत माता की फिर एक बार सुभाष फडणवीसाय सगळ्यांकडे मागता हात वयर करून ह्या उतराक दुजोवन दिवचो. आमचो समजलं की येणार 27 प्रत्येक पावटी मान्य आमदार प्रचंड बहुमतान निवडून येतले असं तुमचे अपेक्षा करता. सगळ्यांनी हात वयर करचो आणि ह्या उतराक दुजोवन दिवचो. सगळ्यांक देव बरें करूं. प्रत्येक पावटी सगळ्यांच्या वतीन तेका बरें आरोग्य आयुष्य उदंड दीर्घायू दिवचें आणि तेज्या सगळ्या कामाक यश मेळचें अशें सगळ्या कडेन मागता आणि परत एक पावटी सगळ्यांचे स्वागत करता. आणि म्हाका उलोवपाक दिले बद्दल आयोजकांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद. उतराणी वगैरे चालू आसा आतां फुलांचो वेगळान म्हाका दिसता की तुमी आमचो हो फुलांचो वेगळो सगळ्यात पयलीं आमच्यो तुमी ह्या वेळार काँग्रेसी मार्फत पयले जाय आमकां फुलांनी उगडली. पयले सुवातेर सुवात पयले जाय आमकां फुलां मेळटली. राजेश बाबा पंचायतीचे वेगवेगळे सरपंच म्हाका ह्या डेप्युटी सरपंच आणि पंच मेंबरचा जेवण ह्या सभागृहात
आसत जाल्यार मुजरत तांच्यांनी म्हाका मातशी वेगवेगळ्या पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच उपसरपंच परिषद पंच मेंबर जर आसत जाल्यार मातशी वेवस्था घेवची फक्त अर्धवर भितर हो कार्यक्रम जातो हाजे फाटल्यान भाशण कोणाची आसतना हांव उलयतलो 5 मिनटां ताजे नंतर डिस्ट्रिब्युशन आनी रोखडेच एक म्हणजे अर्धवर भितर हो कार्यक्रम जातो काय जाता ह्या वेळार आमकां सगळ्या कडेन आमकां ह्या वेळार सगळ्या मानेस्तांनी एक वचपाक पडले जाय हनुमान गणपतीस आणि किरेकार आणि खास सगळे धडाडीचे फुडारी आपवटी संघटक पक्ष अशें तांचें नांव आसा बरे वक्ते ताका कोंकणी मराठी इंग्लीश हिंदी अशें खंयच्याय भाशेचे प्रभुत्व अशें तांचें व्यक्तिमत्व मिळ्या सुद्दां इकॉनॉमीक कार्यावळ मुखार व्हरतात आनी ह्या वेळार वेगवेगळे लाभार्थी वेगवेगळ्या स्किमी जे आसात तांचें डिस्ट्रिब्युशन आमी ह्या वेळार करतात म्हाका सुवाळा पडले हांचे कडेन बरें तुमी उबे रावन सिनियर सिटीजन कार्ड जे आसा ती म्हाका सुवाळा पडले हांचे कडेन म्हाका सुवाळा पडले हांचे कडेन ह्या वेळार आपले मनोगत व्यक्त करचें नमस्कार आणि सगळ्यांना आनंद उमेदवारी माय माझं योगदान जेन्ना सुभाष प्रदेशाक उलोवपाक उबे रावता तेन्ना खूब जाण म्हणटात की आतां एक वर सोंपचेना हांव 5 मिनटांच्या वयर घेवचो ना कारण म्हाका खबर आसा की सकाळच्यान आमी प्रकल्प इनॉग्रेट करता लोकांचो येदो व्हडलो पावसाचो हुंवार आनी ताच्याकय चड व्हडलो हुंवार आमच्या लोकांचो आनी ते अप्रूप अशें प्रेम आनी तो मोग आनी ती आस्था म्हणजे भितर आसा म्हणून लोकांच्या येता पावता 2 वरां उशिरा हो कार्यक्रम सुरू जाता म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक आदरान दिलगिरी व्यक्त करता आमचे भितर आशिल्ले सगळे मानेस्त आदले आमदार आनीक आमचे एसटी कॉर्पोरेशन फायनान्स कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन भुवनेश वास्तवपैकी आमदार आमचे सुरेश बाब केपेकर जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे तेजा गडकर आमचे चेअरपर्सन सगळे सरपंच कुंडावरम चंद्रकांत गावकर वैशाली दिव्या प्रीती आनीक सगळे बाकीचे सगळे सरपंच सगळे काउन्सिलर सगळे उपसरपंच सगळे पंचायत सदस्य हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पालक आमचे सगळे प्रबंधक विद्यार्थी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे हितचिंतक आनी म्हजे मोगा भाव भयणांनो आनीक आमचे प्रेस मिडिया आनी म्हजे मोगा भाव भयणांनो आयज पयले फावटी हांव तुमच्या कडेन नतमस्तक जावन तुमचे आशिर्वाद घेवपा खातीर उबो आसा आनी सकाळच्यान जे पळयलें हांव 6 वरांचेर उठलो आनी राती 2 वरां पर्यंत म्हज्या घरा कडेन 12 जाले नंतर राती 2
मुखार हांव मागता आमचे अंतोनियो बाब गाडी हांगा आपली सुवात घेवची म्हजे मोगान जे आमचे आमदार कुट्टाळेचे एंथनी वाज या कायद्या सरकारचे आमच्या मंडळाच्या तर्फे हांव खूब हार्दिक स्वागत करता म्हजे मित्र विधानसभेचे तुम्ही पळयत आसतले की अनेक कार्यक्रम झाले आज सकाळी उठल्या 2-3 कडेन आमचे हेल्थाचे प्रोग्राम झाले आमचे कॅम्प झाले कोण तरी ब्लड डोनेशना खातीर आयिल्ले आसा कोण तरी ऑर्गन डोनेशना खातीर आयिल्ले आसा कोण तरी आपले चेकअप करून घेवपा खातीर ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्पूय लागले आसात कोणा डायबिटीज कॅम्प आसात खंय तरी आमच्या पळयताचे आमी ब्लड प्रेशर चेक करपाचे कॅम्प आसात सावार सगळ्या वाठारांत भितर आपआपल्या परीन सगळ्यांनी कॅम्प ऑर्गनायज केले आसात तातूंत भितर आमचे लायन्स क्लब आर्यात्नी मार्गांव आसतले आमचे सांगेचे जेसी क्लब आसतले आमचे नेत्रावळीचे आरोग्य धाम आसतले अशा अनेक उपक्रमांतल्यान आयज म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान सगळे एनजीओज आसात तांणी आपआपल्या विशयी लोकां पर्यंत पावपाचे प्रकल्प उबे केले ताचे नंतर आमी पळयताले की आमी वाडे गांवांत भितर जे हायस्कूल आसा त्या हायस्कुलाच्या फाटल्यान एक व्हडल्या ग्रावंडाचे फावंडेशन स्टोन घाला आसा ताचे नंतर आमी पळयतात की आमचो हो जो वाठार आसा तो कृषी प्रधान आसा म्हणून हांगा कृषी भवनाची गरज आशिल्ली कृषी भवनाचे फावंडेशन स्टोन आमचे रवी नाईक आदरणीय मंत्री हांच्या हस्तुकी जाले आनी आमी पळयतात की कृषी भवनाच्या शेजारी 10,000 स्क्वेअर मिटर एरिया ही मेकॅनाइज शेती करपा खातीर आमचे म्हणजे पॅडी आमचे हे करपाचे रोवपाचे मेकॅनाइज्ड ट्रान्सप्लांट आसात तांचेय आमी पळयले आसात आमचे हार्वेस्टिंग मशीन जावं बाकीचे ट्रॅक्टर हे सगळे आसतले एक व्हडली इमारत जी 3 मजली इमारत आसा ते कृषी भवन आयज साकार जाता आमच्या सांगे गांवा भितर आनी फुडलें इलेक्शन येवचे पयलीं हाचें इनॉग्रेशनय जातलें आमी सगळ्यात व्हडलें हॉस्पिटल जे पळयतात आमी पळयलें की आमचे पीएचसी आसा आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हॉस्पिटल रेडी आसा पूण हांवें म्हणलें जो पर्यंत म्हाका सगळे तज्ञ डॉक्टर टीम मेळना मशिनरी आनी तो पर्यंत हांव इनॉग्रेशन करचो ना म्हजो वाडदिवस जालो म्हणजे वाडदिवस हो बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन करचो ना हांवें हेल्थ मिनिस्टराक सांगलें की म्हाका सगळ्यो सुविधा जाले नंतरच हांव इनॉग्रेट करतलो पूण ताचे बदलाक आमच्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाली आनी आमचे आदरणीय मंत्री निळकंठ हलर्णकर हांच्या आशिर्वादान आयज एक व्हडलें हॉस्पिटल जे 13.5 कोटीचें हॉस्पिटल आयज सांग्यार उबें रावता तातूंत भितर म्हाका दिसता की सगळ्यो सुविधा आसतल्यो आमचे जर दुखती गोरवां बरी ना जाली कितें जाली जाल्यार त्या हॉस्पिटलान भितर तांकां ऑपरेशन थिएटर आसतले तातूंत एम्बुलन्स आसतले हांव मागता आमचे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष आनीक आदले आमदार आनी फुडले आमदार गोपालकृष्ण दामोबाब हांगा आयिल्ले आसात हांव तांचें स्वागत करता दामोबाब म्हजे मित्र गेले 30 वर्सां आसात आनी आज सकाळच्यान ते हांगा आयिल्ले हांवें सांगिल्लें तांकां 12 भितर 12 आमचो प्रोग्राम जातलो ते आयज आपल्या सगळ्या म्हज्या मतदारसंघाचो दौरो करून परत आयले म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यांक मना राज्यांतल्यान दामोबाबाक तुमच्या वतीन हांव खूब खूब आभारी आसा चड वेळ घेवचो ना आमकां खबर आसा 1946 आमचे पोलीस स्टेशन आसात जर्जर जाल्ले आयज परत एक फावटी 4 मजली पोलीस स्टेशन जाल्यार ते 10.5 कोटी पडून ह्या पोलीस स्टेशनाचे परत एक फावटी इमारत उबी रावता अशे अनेक प्रकल्प ह्या मतदारसंघात उबे रावतात आमी आपल्या शेजाराक आशिल्ले एक मेडिकल सेंटर जे मुआ म्हणून आसा ह्या बारीक बारीक लोकांच्यो जे डॉक्टर्स आसात तांकां हांगा सुविधा निर्माण केल्ले आसात तुमी पळयतले आनी थोडेशे दिसांनी आता परिपूर्ण अशे 71 कोटी रुपया एस्टिमेट जाल्लो आसा आमचे टेंडर केल्ले रवींद्र भवन आतापर्यंत गोंयांत येले व्हडले रवींद्र भवन ना ते रवींद्र भवनाची इमारत आयज आमच्या ह्या वाठारांत भितर जावपाची आसा साळावलीच्या धरणाच्या कांठार आमी परत एक फावटी वेगळे तरेचे टुरिजम म्हणजे हेल्थ टुरिजम बूस्ट करपा खातीर तातूंत भितर आयुर्वेदीक आसतले होमिओपॅथीक आसतले तातूंत भितर नॅचरोपॅथी आसतले आमचे मेडिटेशन आसतले किंवा मसाज आसतले किंवा अशा प्रकारचे जे आमचे पारंपारीक हेल्थ फॅसिलिटीज आसात त्यो निर्माण करता सादारण 50 कोटीचो प्रोजेक्ट आयज ती येवपाचो आसा आनी 2 म्हयन्या भितर आमकां मंत्रिमंडळा भितर मान्यताय मेळिल्ली आसा 2 म्हयन्या भितर तोही साकार जातलो आमच्या ह्या सांगे भागा भितर आमी पळयतात की म्हणजे व्हडले एक कुणबी विलेज म्हणजे हँडीक्राफ्टाची कुणबी विलेज सादारण ते 10.5 कोटी 60 लाख रुपया म्हणून रेडी जाल्ले आसा आनी 3-4 म्हयन्या भितर ताचें इनॉग्रेशन जातले अशे अनेक प्रकल्प ह्या भागांत भितर एक रावतले आनी तुमी सगळ्यांनी आशिर्वाद दिलो आमदार जालो आनीक आमचे भारतीय जनता
जाल्यार ह्या भागाचो उदरगत जावं आयज आमी मुखार वता आमच्या भागां भितर कितलीशींच स्कुलां आसात म्हाका दिसता की 95% ऑफ अवर स्कूल्स हॅव अचीव्ड 100% रिजल्ट सगळ्यांनी तुमी आपल्या खातीर ताळे मारचो आनी आयज ते सगळे भुरगे हांगा आयले आसात म्हाका खूब बरें दिसता जी विद्वत्ता जी बुद्धिमत्ता जी प्रतिभा जे कौशल्य तुमचे भितर आसा ते वाखाणणे जोगे आसा गेली 20 वर्सां हांव हो उपक्रम राबयता जे SSC पास जाता ते सगळ्या भुरग्यांक एक टायटनाची वज दिवपाचो संकल्प आमी केल्लो तो आतां पर्यंत पुराय करतात म्हणून तुमी हांगा गेले 2 वरां बसून रावले आसा ती टायटन वजीच्या खातीर न्हय तर आपल्या त्या फाटीचेर एक शाबासकीची गेले 10 वर्सां आमी परिश्रम घेतले आनी बोर्डाची एक लेवलाची एक्झाम आमी पास केली आनी बरे तरेन पास केली 100% रिजल्ट हाडलो म्हणून तुमकां परत एक फावटी मन काजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सांग्यावेल्या सगळ्या स्कुलांनी ज्यो सरकारी शाळा आसात तातूंत भितर प्रत्येक क्लासरूमांत आयज स्मार्ट बोर्ड आसा म्हणजे सादारण 72 इंच ह्या व्हडल्या सायजीचो सगळ्या कडेन आसा आयज आमचे ब्लॅकबोर्ड गेल्ले आसात आमी नवे तंत्रज्ञान आपले हे केल्ले आसा जे अशे फॉरेनाक जशे आमचे अशें एज्युकेशन मेळटा ते डिजिटल एज्युकेशन आयज सांग्यावेल्यान सुरू जाला म्हणून म्हाका खूब उमेद दिसता परत एक फावटी मन काजांतल्यान तुमच्या सगळ्यांचे काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद भारत माता की जय वंदे मातरम कम्युनिस्ट दामोबाब नायक काँग्रेस गोवा प्रदेशाध्यक्ष आमकां ह्या वेळार तांकां योगदान दिवचें तशें जायते मात आसात आमदार दिसाळे सिनियर सिटीजन कार्ड आवेला जे जाणटे आसा ताचे कडेन मागणी आसा की हांगा फोटो कामाची येवचे हार घालून आमी ताचो भोवमान करतात म्हाका रावपाक नाय म्हजे कडेन हार तशेंच आमी हांगा हाडपाक वचो म्हणटा म्हणटा प्रभारी करपाक नायक आसात आनी हांगा ह्या वेळार नमस्कार. सांगे मतदारसंघात आयज भारतीय जनता पार्टीच्या मंडळातर्फे हांगासर कार्यक्रम आसा आनी तातूंत भितर ह्या कार्यक्रमाक तुमी सगळे एकठांय रावले आसा सगळे त्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. सर्वप्रथम आयज ताचो वाडदिवस आसा ते वाडदिवसाचे निमतान हांव ताका विश करपाक गेला की आमचे मित्र सुभाष फळदेसाय मंत्री आनी एक धडाडीचे अशे सगळे लेवलाचे कार्यकर्ता ते हांव कोंकणीकरणान हांगा पावयल्ले. मागीर म्हणजे सगळे मानेन आमदार माजी आमदार आनी सदर पदाधिकारी नांव घेना. आयज तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव सुभाष फळदेसायाचें अभिनंदन करता, वाडदिवसाची परबी दिता आनी त्याच बरोबर देवा कडेन मागता ताचें उदंड आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी अशीच ताका जनतेची सेवा करपाक ताका मेळची संद मेळची जेणे करून सगळे स्तरा पर्यंत एक कामाची व्याप्ती आसा ती पावोवपाचें काम येवजिल्लें सगळें जाता. चड वेळ भाशण करना कारण तुमी ओदोळच्यान हांगा आयिल्ले आसा. म्हजो कार्यक्रम आशिल्लो पारायण पारायण म्हणटकीर हांव निकतो पारायण करता. मागीर प्रचंड ताच्या कामाच्या व्यापान भितर सगळे कडेन ते शुभेच्छा त्याच बरोबर अभिनंदन सगळ्या कडल्यान तो वर्सां चालू आसतना
आमचे फ्रेंड ते आम्ही पळयले म्हणजे मागीर तो कांजीमाळ फॅटर्निटी मागीर दुसरे पोलीस स्टेशन हे सगळे कार्यक्रम करतकीर तो हांगा दोनाक येतलो म्हणून 2 तास आशिल्लो 2 तास भरतलो बीन टायम म्हणजे तुमचे सगळ्यांचे वतीन काम करपाक पांय पडून येतना ताजे बरें मागया हे करपाक काम करपाक तुमचे सगळ्यांचे वतीन पांय पडून करपाक केलो आनी तुजे बरें आयुश्या खातीर कामनाय केली. हे सरकार जे आसा ते सरकार हे गोरगरिबांचें आसा. हे सरकार जे आसा हे सगळे स्तरांच्या कडेन जो मनीस आसा ताचे कडेन पावपाचो प्रयत्न करता आनी हो प्रयत्न करतना आमकां 7 वरांचेर जर जाय जाल्यार ती त्या थळाव्या प्रत्येक वेळार जाग्याचेर आशिल्ले निर्वाचीत जर जालो आमदार आसतलो किंवा पदाधिकारी आसतलो किंवा तुमचो कामचेर लोकप्रतिनिधी आसतलो तांचे आनी हें काम मोठे तरेन सगळे स्तरांचेर करता आनी म्हणून भाशण करता आसतना 2 मुद्दे आसा त्या मुद्द्यान सांगता. हांव वळख करून सुभाषाक विचारतालो की ह्या मतदारसंघात तशें म्हणल्यार ह्या हातूंत भितर सरकारी जमीन घरां आसात कितली काय म्हणून ती सगळी एक्झॅक्ट आंकडेवारी येतली. कोमुंदाची घरां आसात काय म्हणून विचारलें. हें विचारपा फाटल्यान कारण आशिल्लें कारण आयचो असो दीस आसा तो 2-3 कडेन खोशयेचो दीस आसा. फक्त एक मिनीट मातशें आयकयात कारण आयकलें जाल्यारच आमकां थोडें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. हें भाशण न्ही ही सत्य परिस्थिती आसा. हांगासर एसटी समाज मोठ्या प्रमाणात आसा. हांव एसटी समाजाकय लागून म्हणून उलयतां बहुजन समाजाक लागून उलयतां आनी बारीक समाजाक लागून उलयतां. म्हाका म्हजें भुरगेपण जें आसा तें याद जाता. त्या वेळाचेर आमी एक शब्द सदांच उलयतालो तो म्हणल्यार म्हज्या आवय कडल्यान आजे कडल्यान आयकूं येतालो तो म्हणल्यार थारो. आमी कोंकणीन ताका थारो म्हणटा घर आनी आवय सदांच म्हणटाली आपलो असो थारो असो आसचो की आपल्या थाऱ्याचेर आपलें नांवां लागचो वेवस्थीत आसचो आनी फुडें तकलेर टांकी चलोवंक लागची न्ही म्हणून. केन्ना म्हणटले काय कोण म्हणपाक येतलो काय आमचे टांके सारके आसा काय हें पूण हें गोंय स्वतंत्र आज पर्यंत कोणेच केलें ना. जागो जो आसा सरकारी जमीन कोण राविल्ले आसतले जे कोण फॉरेस्टान भितर राविल्ले आसतले जे कोण आपले हातूंत राविल्ले आसतले सोशल तांकां कोणी संदी मेळना तांची नांवां जागे जाली ना आनी तांच्या लोकांच्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या घरच्यांचेर सदांच तांकी करपाक पडटाली. डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या सरकारान ह्या वेळाचेर म्हाजें घर म्हणून एक संकल्पना आसा ती काडली. म्हाजें घर म्हळ्यार कितें ज्या घरा खातीर ज्यो ज्यो गजाली आसात जाची अडचण जाता त्याचे मार्ग सुदावे करून घर जें आसा किंवा ताची संगत आसा ती आपल्या नांवार करची आनी ताजो भाग म्हणून पयर इवन सरकारी जमीन आशिल्ली घरां तांकां जे रावतात तांकां कायदेशीर करप तांकां एक मिनिमम ते कागद दिवप तांच्या नांवार करप. कोमुंदाची जी घरां जीं आसा पोर्तुगीज वेळावेल्यान त्या वेळावेल्यान खंय रावता काही कारणां खातीर तांची घरां नांवार जावना ती पयर 28 फेब्रुवारी 2014ची डेडलायन दिली पयलीं जी बांदिल्ली आसा ताचे पयलीं 15 वर्सां पयलीं ताची सर्टिफिकेट ती नांवार करप आनी कोण थारो जो आसा तो आपल्या नांवार करपा खातीर व्हडलें दिलें. एसटी समाजाच्यो मागणी आशिल्ल्यो त्यो मागणी पूर्णत्वाक येयल्यो. राष्ट्रीय जे ताचो रिजर्वेशन जे जाय आशिल्लें तें रिजर्वेशन सुद्दां पयर त्या लोकसभेनी पास जालें आनी राज्यसभेनी पास जालें. हें सांगचें पडटा हें उलोवचें पडटा नाजाल्यार जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना दारान बाबडे आमी वतात सुभाष फळदेसाय दारान मत मागपाक वचलो वासुदेव गांवकार दारान मत मागपाक वचलो जाल्यार दारान पयलीं म्हणटात आमचे खातीर कितें केलें बाबा म्हणून तुवें कितें केलां हें येता. पूण सगळ्यांत व्हडलें कांय करताले सुद्दां त्या करपाक आमचें उदाहरण दिलें. आवय म्हणटाली ते एक वेळ जेवण जाल्यार म्हाका येता पोट जमनीक तितून आमी रावपाक शकता पूण आपलो धारो आपलें घर हें आपल्या नांवार आसपाक जाय हें जें ते म्हणटाली तें उतर ह्या सरकारान आतां करून दाखयल्लें आसा. त्या खातीर ह्या सगळ्या मंत्रिमंडळाक आनी हे तुमी सगळे हांगा बसले आसतना आयज हांव तुमकां कॉन्ग्रेट करता. हांगसर जीं भुरगीं आसा पास आवट जाल्या तांचे खातीर गेल्या वर्सांय म्हणून जाल्लो ती घड्याळ आसतली किंवा तेंची उर्बा दिवपा खातीर जो प्रयत्न तो करता ही दुसरी सगळ्यांत व्हडलें आसा तें शिक्षण. हे शिक्षणा खातीर शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान मनीस फुडें सरता शिकता आनी ताका ज्ञान मेळटा आनी ताका सगळ्यो गजाली मेळटा हें करता म्हणून हांव सुभाष फळदेसाय
सगळ्यांक धन्यवाद दिता कारण हे करपाकी बी आर्थीक हे भूक लागता तरी पूण फाटली अनेक वर्सां तो करीत आसा ते अशें फुडें चलतले तुमच्या सगळ्यांचो भोव हसत ताचेर उरतलो अशें हांव मागता आनी म्हजी 2 उतरां पण करतना इतलेंच देवा कडेन मागता की 8 दिसांनी चवथ येवपाची आसा त्या चवथीक तुमकां सगळ्यांक परब्यो हे चवथीक बरे भशेन सगळे इको फ्रेंडली चवथ करतना लाडू मोदक घुमटां काशे हे हाचेर गडबड करतना आपल्या आनंदमय वातावरणात भितर दुसऱ्यांच्या सुखा खातीर प्रार्थना करतले अशी अपेक्षा करता आणि हे गोंय एक सुखदूर वातावरण जातलें हातूंत दुबाव ना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी त्या परत एकदां तुमचे वतीन सुभाष फडणवीसाच्या वाडदिवसाक परबे दिता आनी ताच्या उज्वल भविश्या खातीर आनी बऱ्या खातीर देवा कडेन मागता की ताका बऱ्या आयुश्य आरोग्य दिवचें देव बरें करूं. गोंय प्रदेशाध्यक्ष गोविंद बाबू आपल्याक प्रोग्राम जाल्ले आसा तुमचो आशिर्वाद सगळ्यांक आमचे आसुनी अशी आवाज करता सिनियर सिटीजन्स कार्ड आमी वाटप करपाक मागता आमच्या गांवाची जाले उपरांत तांच्यांनी जेवणां करचें हे जाले उपरांत म्हाका तांच्यांनी जेवणां करचें ताजे उपरांत PSS5 म्हणजे भाटाचें वितरण PSS5 स्कीमीचे लाभार्थी म्हाका तांचे कडेन ह्या वेळार मागयले समाजसेवा हे मूळ कार्य हे लक्षात घेऊनच हांगा PSS5 हांचे वितरण जालें. ताचे उपरांत अटल आसरा योजना मागता अटल आसरा योजनेचे लाभार्थी जे आसा तांचे कडेन ह्या वेळार मागचे दिवचे हांच्या हातांतल्यान पुरवणी स्विकारची. योजना प्रभाकर देवीदास गोपनाय योगेश पेडणी दत्ता देवीदास रिजवा यशवंत नायक प्रफुल्ला देवीदास गुलाबी देसाई रामदास रोटेकर सुबोध फर्नांडीस गोविंद नायक लक्ष्मण भंडारी पद्मावती कुलम सुनीता सोनो युले गावकर प्रेमावती भंडारी रेन्यू फर्नांडीस रोहिदास देसाई रूपाली नायक रामचंद्र नायक तारा भंडारी सुपुरेंद्र बेनराडे सुपेरा जोमियन सौजा मारुती देवीदास दीपक नायक प्रेमा कोरेकर अशी लाभार्थ्यांची नाव आसात. आता तांचे तुम्ही जेवणाक दिवचे. ताजे उपरांत अटल आसरा योजनेच्या वेगवेगळे लाभार्थी आसात. अटल आसरा योजनेचे लाभार्थी हांगा जाले. ताजे उपरांत एक दुसरो पंगड अटल आसरा
या दोन घेऊया रुपये कोण काढलं तर सगळे केलं त्यामुळे लोक मध्ये मध्ये आम्हाला बेजार येणार आहे गाणं. वेगवेगळ्या शाळांचे हेडमास्टर रामासाहेब माता सांगली मतदारसंघातल्या शाळांचे प्रतिनिधी हेडमास्टर असतात त्यांच्या विभागाची त्याच्या उपरांत विद्यार्थी गवर्नमेंट हायर सेकंडरी सांगे त्याच्या उपरांत युनियन हायस्कूल उपरांत मिरेकल्स हायस्कूल गवर्नमेंट हायर सेकंडरी स्कूल गवर्नमेंट हायर सेकंडरी स्कूल त्याचे हेडमास्टर प्रिन्सिपल तसेच त्या शाळेच्या विद्यार्थी जर असतात गवर्नमेंट हायर सेकंडरी प्रिन्सिपल आणि त्याच्या शाळेचं रिझल्ट ज्यांच्याने ऑर्डरी घेतला त्यांच्याकडे फक्त त्यांनी जेवण घेऊनच करावं. गवर्नमेंट हायर सेकंडरी सुरेश बाबू नाईक प्रिन्सिपल गवर्नमेंट हायर सेकंडरीच्या मागचा आणि आपले युनियन हायस्कूल त्यांचे हेडमास्टर तसेच विद्यार्थी कोणाची गाडीमध्ये अडकळ करता तर्फे त्यांनी वेगळ्या वेगळ्या आपली गाडी युनियन हायस्कूल युनियन हायस्कूल मिरेकल्स हायस्कूल हायसेकंडरीच्या भुरग्यांकडे बघता तुम्ही जेवणासाठी वरचे अजून तसा युनियन हायस्कूल त्याचा निकाल 100% आईल आणि त्याच्या भुरग्यांकडे बघता की आता तुम्ही कोणाला सुद्धा पडण्याचा ह्यांच्याकडे आहे ते युनियन हायस्कूल वरचे युनियन हायस्कूल त्यांचे हेडमास्टर जर असतात त्याला दुसरं समाजाची योजना तसंच त्यांच्या विद्यार्थी युनियनला याची योजना फडणवीस यांच्याकडे त्यांची मीडिया वेट्स ताजुपर्यंत मिरेकल्स हायस्कूल त्यांचे हेडमास्टर्स आणि त्यांचे विद्यार्थी मेडिकल हायस्कूल गव्हर्नमेंट हायस्कूल वालकेडी आणि तयार व्हायचे
वाडे Underground Medical Hospital. आता आमचे टीचर्स असतात आम्ही हेडमास्टर टीचर्स नावाचे त्याला एक विमानों फोटो सगळ्यांनी फोटोग्राफरला पोहोचेल ती उपकार करून ज्युनियर हायस्कूलच्या पुढे पावण्याला की मागता तुम्ही जेवणासाठी वच्चे अजून असा मेडिकल हायस्कूल मेडिकल हायस्कूल तयार आहे आता मेडिकल हायस्कूलचे हेडमास्टर तसेच शिक्षण दिलं असं मेडिकल हायस्कूलचे हेडमिस्ट्रेस प्रतिनिधी टीचर्स गवर्नमेंट हायस्कूल ऑलरेडी गवर्नमेंट हायस्कूल वाडे गवर्नमेंट हायस्कूल वालपिडी गवर्नमेंट हायस्कूल वाडे आणि काजूप्रांत गवर्नमेंट हायस्कूल नेत्रावळी हेडमास्टर्स व हेडमिस्ट्रेस तसेच विद्यार्थी त्यांच्याकडे या मुख्य कॉलेज भेट
गव्हर्नमेंट हायस्कूल वाडे, ताजे उपरांत गव्हर्नमेंट हायस्कूल नेत्रावळी आनी ताजे उपरांत आसलेले उत्कर्ष हायस्कूल निवडा. निकाल शाळेत मेळिल्लो. गव्हर्नमेंट हायस्कूल बालगिडी हांकां 100% निकाल मेळिल्लो. गव्हर्नमेंट हायस्कूल वाडे हांकां 100% निकाल. मेरिकल्स हायस्कूल 100% निकाल. जुनियर हायस्कूल 100% निकाल. अशे तरेचो गोंय दिवपावपी असो रिजल्ट आमकां आमच्या सांगे मतदारसंघातल्या विद्यार्थ्यां कडल्यान पळोवंक मेळ्ळो. ताजे उपरांत गव्हर्नमेंट हायस्कूल नेत्रावळी आमी ताजे उपरांत उत्कर्ष हायस्कूल दिवना. उत्कर्ष हायस्कूल दिवना ताजे उपरांत आसलेले गव्हर्नमेंट हायस्कूल जांबावली. जोता